बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीर आमेन. व आयतारचो दीस जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळा त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवंक फावो. कित्याक आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 1 म्हणटा, भियानाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. आमचे दोळे धांपया ह्या गायनान भाग घेवन ह्या सकाळच्या वेळा आमकां राखल्या, आमकां सांबाळल्या, सगळी रात आमच्या सांगात आसल्या त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. आनी आयचो दीस ताच्या हातान दिवन त्या जेजूक आमी अर्घा दिवन म्हणया. तुझो मोग नियाळता सुम्या, भक्ती तुका वंदिता, तुका अर्घा दिता हांव दुनिया, जीवन मुझे भेटयता. तुझो मोग नियाळता सुम्या, सकाळच्या तुझ्या मोगाचो नियाळटा जेजू. प्रायज द लॉर्ड. जाण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं. ह्या आयताराच्या दिसा हांव तुमच्या मुखार 5 देवाची बसवणी तुमच्या मुखार हांव दवरता. 5 प्रॉमिसेस, 5 बसवणी. ती खंयची बसवणी म्हण पळोवया. आज आमकां बसवणीची गरज. ही 5 बसवणी देवान आमकां खंयची दिला ती इल्लेशे आमी चिंतून पळया, नियाळया. आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 1. फर्स्ट बसवणी आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 1. तर आतां जाकोबा तुका रचलेलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. कोण? तुका आनी म्हाका रचलेलो सोडवणदार सोमी अशें म्हणटा. इस्रायला तुका आकारलेलो, तुका कसो आज आकारला आवयच्या गर्भांत आज म्हणशीर 30, 40, 50, 60, 70 इयर्स जाला तुका आकारलो तो देव तुका अशें म्हणटा. तूं आज भियानाका. कितें? तूं आज भियानाका. कित्याक आज बियाच्या विणे तूं राव. भियानाका. कित्याक हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका सोडयला. खंय तावन सोडयला? पातकांतावन, पातकाच्या संकटांतावन, ह्या वायटांतावन, ह्या संवसाराच्या सगळ्या बुलवण्यांतान हांवें तुका सोडयला. आनी हांव तुका सोडयता आसता सगळो दीस. कित्याक हांव तुज्या पक्षान आसा. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला, तूं म्हजोच. आज हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला, तूं म्हजोच. भियानाका. भियानाका म्हणटा. म्हणजे मोगाचें न्हू. हांवें तुमकां ल्हानशें घडीत काणी सांगता. कित्याक म्हळ्यार एक दीस जायतो लोक फ्लायटार पॉयंटकान वेतालो. आनी फ्लायटार पॉयंटकान वेता आसतना जायतीं मोडां आनी आयलीं आनी सगळे फ्लायट हालोवंक लागले. आनी पडच्या परिस्थितीर सगळो लोक रडोंक लागलो, बोब मारूंक लागलो, कावचेवंक लागलो, सगळो लोक किळाच मारूंक लागलो. तातूंत एक भुरगो 10 वर्साचो 12 वर्साचो भुरगो शांत रितीन बरें करून बसून आसा. कांय टेन्शन नासल्या परी. उरलीं ल्हान भुरगीं व्हडा सगळीं रडटात. बट ह्या भुरग्याक कांयच टेन्शन नासल्यार बिंदास बसून आसा. बिंदास. कांयच प्रॉब्लम ना ताका. तशें बसून आसा. आनी पळयल्ल्या फ्लायटाच्यांनी कितें हो एकलो भुरगो मात इतलो लोक रडतात, प्रॉब्लम बोमरतात, हो एकलो भुरगो कितें शांत बसला. आनी एकल्यान विचारलें, तुका भेना गी, तूं भियानाय गी, कित्याक तूं एकलो शांत बसले? ताकाच तो भुरगो हांसून म्हणा लागलो, गे ह्यो फ्लायट चलयतलो पायलट म्हजोच बापूय, म्हजो डॅडी. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू. देव आमचो बापूय, देव आमचो धनी, देव आमचो बापूय. त्या खातीर आज तो देव म्हणटा भियानाका. तूं भियानाका. कित्याक हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका सोडयला. दुसरें प्रॉमीस आयजाया 43 वर्स 2. आयजाया 43 वर्स 2. तूं उदकांतल्यान विशी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसतलो. तूं न्हंयेंतल्यान विशी जाल्यार तो तुका बुडोवचे नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो न्हय. उज्याचो जिबो तुजें भस्म करचो ना. कित्याक म्हळ्यार आज देवाचें उतर म्हणटा की तूं उदकांतल्यान गेल्यार इस्रायल पळय इजिप्ट भायर येता आसतना दर्यो उतरून येता आसतना दर्यो तांकां बुडोवंक शकना. कित्याक मोयचे तांच्या मदें आसलो आनी देवाची उपस्थिती आनी देवाची सकत तांच्या सांगात आसली. त्या खातीर तो उदक तांकां बुडोवंक शकना. जॉर्डन क्रॉस करता आसतना त्या सुवातेर ती न्हंय ताका बुडोवंक शकना. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू. उदकांतल्यान वेचे विंगड, चलोन वेचे विंगड, इवन उदक क्रॉस जावचे विंगड. कित्याक म्हळ्यार क्रॉस जावचें म्हळ्यार सगळे न्हंय पार करता आसतना सगळे आमकां भितर कितें आसा आमी नेणाव. त्या खातीर देवाचे वटा न्हंय तुका बुडोवंक शकचें ना. परतून उजो तुका लासूंक शकचो ना. डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 23 पळयल्यार कळटा. श्रद्धाक मेशक अबेदनेगोक खंय घाल्लें? त्या कांय जाणांकी बांदून उज्यांत घाले.
जाल्यार उजो तांकां लासूंक शकना कित्याक आमचो देव तांचो देव तांणी पातयल्लो देव तांणी सेवा केल्लो देव तांणी आराधन केल्लो देव तांणी सत मानलो देव तांणी त्या देवा खातीर कितले वेळ आराधन केला तो देव तांच्या मुखार रावलो आनी सगळो उजो सायडीर काडलो आनी एसी तांच्या मदें ताणें फिट केली प्रेज द लॉर्ड तसो देव आज म्हणटा की भिया नाकात आज तुका उजो लासूंक शकना जायते दिसा आमच्या जिवितांत कश्ट आयला जावं फुरो पळया जेन्ना सुखाच्या वेळार जायतो लोक आमच्या आदाराक आसा समाधानाच्या वेळार गंमतकायेच्या वेळार पार्टेच्या वेळार सगळो लोक आमच्या कुशीन आसता सगळो लोक आमकां सांगाता मेळटा तेच कश्टाच्या वेळार आमच्या सांगाता कोणच आसना त्या खातीर जेजू म्हणटा उदकांत वेताना हांव तुका बुडयता हांव तुका राखता उज्यांत हांव तुका राखता कित्याक कश्टाच्या वेळार आमकां पावतलो जेजू शिवाय दुसरो कोणच ना हो संवसार सगळो मागीर येतलो त्या वेळार आमकां पावतलो देव मात्र त्या खातीर देवाचे उतार म्हणटा की तूं भिया नाका उदकांतल्यान वेताना जावं फुरो उच्यांतल्यान वेताना कित्याक म्हळ्यार श्रद्धा मेशक अभेदनेक उच्यांत घाल्ले तांणी पूर्ण देवाचेर पातयली त्या खातीर उजो तांकां लासूंक शकना आज म्हाका आनी तुका तोच जेजू म्हणटा की संवसाराक सोड कित्याक संवसाराची गरज ना तुज्या कश्टाच्या टायमार हांव तुज्या सांगाता रावता तुज्या कश्टाच्या सांगात टायमार हांव तुजो आदार जाता परत या आमी आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 4 तूं म्हजे दृश्टीन मोलादी देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदलाक मनशाक दिता आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्राक दिता भिया नाका कित्याक तुज्या जिवा बदलाक हांव राष्ट्रांक दिता तुवें भिवची गरज ना तो कितें जाय सगळें हांव प्रोवायड करता साम चॅप्टर 118 वर्स 7 चवथे देवाचे उतर जावन आसा आज आमकां म्हणटा चवथे प्रॉमीस सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैतलो सर्वेस्पर तुज्या पक्षाक आसा आज चवथे प्रॉमीस सर्वेस्पर कोणाच्या पक्षा आसा तुज्या पक्षाक आसा भिया नाका आनी कावच्या नाका फिफ्थ प्रॉमीस लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुजे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळटलो प्रेज द लॉर्ड कित्याक आज देवाची उतार आमकां म्हणटा की हांव तुजेर कृपाळ दिश्ट घालता हांव तुजेर कृपाळ दिश्ट घालता हांव तुज्या कश्टांत येवन पावतलो देव जावन आसा सुखाच्या वेळार आमकां देवाची गरज आसना जायते फावटी जाल्यार देव म्हणटा हांव तुज्या कश्टांत येता हांव तूं पडल्या वेळार येता हांव तूं कांगाल जाल्ल्या वेळार येता हांव तूं अस्कत जाल्ल्या वेळार येता हांव तूं रडतना तुजी दुकां पोसूंक हांव तुज्या लागीं येता भिया नाका आज म्हज्या मोगाच्या न्हू जेजूच्या मोगान भरल्ल्या न्हू आज त्या सोमेचे पूर्ण पातयेणी दवरया ताचे उतार आमी नियाळ्या 5 प्रॉमीस आज तुका आनी म्हाका त्या 5 प्रॉमीस तुमच्या मायंडान दवरा आनी त्या सोमेचे पूर्ण विस्वास दवरया आमचे दोळे धांपया ह्या सकाळच्या वेळार आमी सगळो दीस आमी सोमेच्या समर्पण दिवया सोमेची दैवीक सकत आनी पदवी आज आमच्या जिवितान देवन येवं दी तोच जेजू आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी आमचे उणेपण अस्कत काय पयस करून दी आमी उदकांतल्यान गेल्यार ते उदक आमकां बुडयना जावं दी आमी उज्यांतल्यान चल्ल्यार इवन उज्यात आसल्यार ते उजो आमकां लासना जावं दी आनी सगळे वायट अनिस्कळ आनी सगळे संवसाराच्यो बुलोवण्यो कावच्यो भिरांत पिडा आमचे जैत वरेन रीण जावं फुरो पयशाचे प्रॉब्लम आमचेर आमच्या कुटुंबाचे जैत वरेन आसतना तोच सरपदवीदार देव आमकां राखून दी सांबाळून दी म्हणून ह्या गायनाद्वारे आमचे हात उक्ते मागया तुझो मोग नियाळटा सुम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्घा दिता हांव दुनिया आज ती प्रॉमिस आमच्या कुटुंबांत आमच्या काळजांत आमच्या मनांत रुतू जावं दिया कावची नियाळटा सुम्या भक्ती तुका वंदिता तुका अर्घा दिता हांव दुनिया जीवन मोजे भेटयता तुजो मोग नियाळटा सुम्या भक्ती तुका वंदिता तुका मानवोची सुफोळ जिणी दिल्ल्याक सोम्या हांव ऋणी तुका मानवोची सुफोळ जिणी
सोम्या हावरुणी समर्पिता हांव खालते पोणी भेटून दिता सोम्या मोजी जिणी तुजो मोग नियाळता मोगा नियाळना इसो दिस आमी आराम करया तेजे सावळेत आमी रावया तेजे थंय आमी रावया तुका अर्गां दिता हांव धन्या जीवन मोजे भेटयता तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता सोम्या थंय म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो दीस 5 प्रॉमिसा वयर मांडून हाडया जेजू थंय जियोवया जेजू थंय रावया आमेन कोणाकी खंयचेय प्रॉब्लम मागूंक आसा म्हज्या वॉट्सॅप नंबरार तुमचें पेटिशन धाडा देव बरो दीस जेजू क्रिस्त चरवान जण एकला फॉ जावं दी आमेन